हॅलो पणजेच्यान हांगा वयताले आमी म्हापशेचे सो वाटेर कोकेरा कडेन एक्सिडंट जालो म्हणून रावले पळयता जाल्यार तेणें डिवायडर उडोवन थंयसर कोणाक 2 जाणां मोकलले सो तेजी तकली फुटलेली सगळें मागीर हांवें म्हाज्या 2 जाण फ्रेंडांक धाडले गाडी हाडोवपाक सो तो म्हणलें कितें की गाडी म्हणल्यार हांगा ऑलरेडी परतिल्ली आसा सो पयले ड्रायव्हराक एकट्याक काडलो आनी मागीर कोणा कंडक्टर तो तेजो पांय शिरकाल्लो आसलो ताका आत्तां 108 धाडला आनी क्रेन बीन येवपाक टायम लागल्या कारणान आजून ट्रक उरला आमचो आनी काय थंय प्रॉब्लम जावना कोणाक काय ना बेस्ट इंजरीज जाला आनी काय जावना कोकेरा कडेन तेंची तकली फुटला आनी एकट्याचें नाक फुटला सो ताका लागून हांवें भुरग्यांक धाडलेलें हांगा हाडोवपाक ट्रकाक सो तेन्ना हांगा फोन मारलो म्हाका तेंच्यांनी की ट्रक हांगा पयलींच परताला म्हणून ना तांकां मातसो डॅमेज जाला चड काय ना फक्त आतां हॉस्पिटलान गेल्या उपरांत कळटलें ना काय कळचें ना ट्रकाचें म्हाका दिसता ते ड्रायव्हर टायर्ड आसतले चड करून कित्याक तांकां हेच म्हणटाले आपूण आपल्याक कांय खबरूच ना म्हणटा कंडक्टर सुद्दां आनी ड्रायव्हर हे बेशुद्ध आसलेलो तो हय